नमस्कार, हांव राजदीप नायक. काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा गोंयकारांक, खासा करून मडगांवकारांक. 8 नोव्हेंबराक जो आमचो शो जावपाचो आसा, कुक्कू केस्तांव द कफूसांव आनी पोन्ने वॉल्तेर रवींद्र भवन मडगांव हांगासर, त्या शो खातीर आमी अनएक्सपेक्टेड रिस्पॉन्स मेळ्ळा आमकां. आमच्यो ऑनलायन जवळ जवळ 85% टिकेटी खपल्या आनी हाचेर कावंटराचेर थोड्यो अवेलेबल आसा आनी ऑनलायन थोड्यो उरल्या. हो व्हिडिओ इतल्याच खातीर की कोणाची निराशा जावची न्ही म्हणून तुमच्यांनी घर बसल्या ऑनलायन ही तिकेट बूक करूं येता. www.kalachetanawolve.com ह्या वेबसायटीचेर तुमी वचत जाल्यार आमच्यो टिकेटीची स्टेटस तुमकां पळोवपाक मेळटले. आनी खूब जाणांक दिसता की ऑनलायन तिकेट बूक करीत जाल्यार तुमचे एक्स्ट्रा पयशे वयतले. अजिबात ना. बाकीचे जेन्ना ऑनलायन तिकेटी बूक करता तेन्ना तांचे खूब पयशे वता. हांगा ते ना, कारण ते पयशे आमी बेर करता. सो तुमकां 200 रुपयाची तिकेट फक्त 200 रुपयांकूच मेळटली आनी घर बसल्या तुमकां बूक करपाक मेळटली. त्याच खातीर तर इतल्यो तिकेटी आमच्यो ऑनलायन बूक जाल्या. आनी आउटसायड इंडिया, लंडन धरून दुबय, कुवेतच्यान आपल्या फॅमिली खातीर थंयच्यान तांणी बूक करून धाडल्या. जी तुमकां हातीन तिकेट घेवन येवपाची गरज ना. तुमच्या मोबायलाचेर, तुमच्या इमेलाचेर तुमकां तिकेट मेळटली. सो कोणाची निराशा जावची न्ही म्हणून जर तुमकां कुक्कू आनी केस्तांव द कफूसा पळोवपाक जाय, हावसफूल जावच्या पयलीं तुमी तुमची तिकेट बूक करा हीच विनंती करपाक हो व्हिडिओ. मेळुया पोटभर हांसपा खातीर. लेस्टर फेर्नांडीसाचें नवें जाल्लं कोंकणी शॉर्ट फिल्म कुक्कू पोन्ने वॉल्तेर आनी आमचे 8 अवॉर्ड्स विन जाल्ले केस्तांव द कफूसा पळोवपाक मडगांवां मेळुया 8 तारखेक नोव्हेंबराच्या 7:30 वरांचेर. देव बरें करूं.